नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. राज्यसभेत वित्त विधेयक 2025 आनी विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 मान्यताये खातीर आनी परताव्या खातीर भासाभास सुरू जाल्या. वित्त विधेयक 2025-26 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर केंद्र सरकाराच्या अर्थीक प्रस्तावाक लागू करपाचो यत्न करता. केंद्रीय अर्थमंत्र्यांनी हें विधेयक मांडलां. 2020 वर्सा गलवान देगणांत जाल्ल्या चकमकीक लागून भारत आनी चीन ह्या दोनूय देशां मदले इबाडलेले संबंद आतां परतून सुदारपाक यत्न चालू आसात अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. दोनूय देशां मदले पेच निर्माण करपी संबंद उदरगतीक उपेगाचे ना. मतभेद हे वाद निर्माण करपी एक थारचे न्हय. तशेंच दोनूय देशां मदल्या सर्तीन संघर्श निर्माण जावचो न्हय अशें मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी मुखार म्हळां. आशिया सोसायटीचे अध्यक्ष तशेंच मुखेल कार्यकारी अधिकारी डॉ. क्यूंग वा कांग हांचे लागीं नवी दिल्लींत भारत चीन संबंदांचेर उलोवणी करतना डॉ. जयशंकर उलयताले. केरळांत फाटल्या वर्सा वायनाड भुंयकापांतल्यान जिवंत उरिल्ल्या लोकां खातीर राज्य सरकाराच्या पुनर्वसन टावनशीप प्रकल्पाची बुनयाद आयज सांजे वेळार घालतले. मुखेलमंत्री पिनाराय विजयन मॉडेल टावनशिपाची बुनयाद घालतले, जी कल्पेटाच्या एल्स्टन इस्टेटांत बांदतले. टावनशिपांत दरेकी 7 सेंट प्लॉटांचेर 430 घरां आसतलीं. तातूंत सामुदायीक केंद्रां, बाजारपेठ, प्राथमीक भलायकी केंद्रां आनी आंगणवाडी सारकिल्ल्यो आधुनीक सुविधा आसतली. तशेंच सौर उर्जेचोय उपेग करतले आनी दुशीत उदकाचेर प्रक्रिया करपाची यंत्रणा आसतली. राष्ट्रीय मानवी हक्क आयोगान केरळचे मुखेल सचिव आनी पुलीस महासंचालक हांकां एका नर्सिंग विद्यार्थ्यांच्या आत्महत्येच्या प्रकरणांत नोटीस जारी केल्या. कासरगोड जिल्ल्यांतल्या तिच्या वसतीघराच्या वॉर्डनान छळ केल्ल्याच्या आरोपा उपरांत आयोगान ते घडणुकेची स्वता जावन दखल घेतल्या. अधिकाऱ्यांनी 4 सप्तकां भितर ह्या प्रकरणाचो अहवाल सादर करचो अशे निर्देश आयोगान दिल्या. आयज पुराय जगभरांत संवसारीक रंगभूमी दीस व्हड उमेदीन आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतात. रंगभुमीचे अभ्यासक, सांस्कृतीक देणेघेणे तशेंच मानवी अभिव्यक्तींतल्या भुमिकांचो भोवमान करपा हेतान दर वर्सा 27 मार्च हो रंगभूमी दीस म्हूण संवसारीक पावंड्यार पाळटात. शांतताये खातीर रंगभूमी आनी संस्कृती असो आशय अंदू वर्साच्या रंगभूमी दिसाचो आसा. संवसारीक रंगभूमी दिसाची सुरवात 1961 वर्सा आंतरराष्ट्रीय रंगभूमी संस्थेन केल्ली. दिल्लीत चालू आशिल्ले खेलो इंडिया पॅरा गेम्स सर्त आयज सोंपली. सर्तीचे निमणे दिसा खेळगड्यांनी पॅरा टेबल टेनिसाच्या निमणे खेळांत बरें प्रदर्शन करीत दादल्यांच्या गटांत HD आस्पी भामगारान भांगरा पदक जोडलें जाल्यार विकास ठाकुरान रुप्या पदक मेळयलें. तशेंच महिला गटांत भाविका कुकडियान भांगरा पदक जाल्यार जमानी नूरजहान नूर अलीन रुप्या पदक जोडलें. IPL T20 क्रिकेट सर्तींत काल रातीं गुवाहाटींत जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान राजस्थान रॉयल्स पंगडाचेर 8 गडी राखून जैत जोडलें. राजस्थान रॉयल्स पंगडान 20 षटकांत 9 गडी बाद 151 धांवड्यो काडल्यो जाल्यार तांकां जाप दितना कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान 17.3 षटकांत 153 धांवड्यो काडून जैताची मोख साधली. आयज हैदराबादेचो सनरायझर्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. भारत संवसारांतली दुसरी व्हडली 5G बाजारपेठ जाल्या हाचेर माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज भर दिलो. आयज नवी दिल्लींत एका कार्यावळींत मार्गदर्शन करतना मंत्रिमंडळान सरकाराचें लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान वेगवेगळ्या क्षेत्रांत मुळावें रुपांतर जावपाक लागलां हाचेर भर दिलो. बंधनांनी व्हड गतीत वाड जायत आसा अशें श्री वैष्णव हांणी फुडें स्पश्ट केलें. 10 वर्सां आदीं देशांतलें इलेक्ट्रॉनीक उत्पादन नगण्य आशिल्लें, पूण आयज तें निर्गतीच्या पयले सुवाते वयल्या वस्तू मदीं जालां असो उल्लेख तांणी हे वेळार केलो. फाटल्या 10 वर्सांत देशांतल्या वैजकी महाविद्यालयांचो आनी IITंचो आंकडो दुपेटीन वाडला अशें तांणी फुडें सांगलें. भारताची UPI फारीकणी पद्दत घेवपाक पुराय दक्षिण तशेंच गिरेश देश तयार आसात अशें श्री वैष्णव हांणी मुखार सांगलें. अंदू भारतांत पयली मेड इन इंडिया चीप सुरू करपाची येवजण आसा अशें मंत्रिमंडळान जाहीर केलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.